म्हादयाचेर कितें जालें? तुमी सीएमा कडेन ते कर्नाटका सीएमा कडेन उलयले, मेळ्ळे, कितें विशय काडलो? काँग्रेस गोवा काँग्रेस पक्षाचो स्टँड व्हेरी क्लियर आसा. कोणूय आमचो स्टँड आमी आमची जी रिवर म्हादय जी आसा त्या खंयच्याच लेवलाचेर आमी कॉम्प्रोमायज जावपाक दिवचे ना. कितें जावं आवर गोवा काँग्रेस स्टँड इज व्हेरी क्लियर. आनी दुसरें म्हणल्यार जेन्ना आमी मुख्यमंत्र्याक जेन्ना मेळ्ळे म्हादय सोड ताणें आमकां सांगलें की गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक वचून पयलीं विचारा की तो इल्लिगल सोरो पळय कर्नाटकान येता तो बंद करचो म्हणून ताणें गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक सांगिल्लें. तें आजून जायना. तो सांगता पयलीं गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचेर वचून विचार तो इल्लिगल सोऱ्याचें कितें जालां तें. दुसरें ताणें सांगलें की तामनार जी लायन आसा ती वायल्ड लायफांतल्यान वता. आमी आमचें पर्यावरण एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करचें ना म्हणून आमी तें रेकमेंडेशन लेटर केलां. सो तुमचो गोंय राज्याचो सरकाराक पयलीं वचून विचारा की ती तामनार लायन तो वायल्ड लायफांतल्यान कित्याक हाडपाक सोदता. सो म्हाका दिसता गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान पयलीं हाजेर उत्तर दिवचें. कित्याक कर्नाटका मुख्यमंत्र्यान ताका बरयल्ल्या पूण हे कांय उलयना. संकल्प म्हणटा की तूं म्हादयाचेर क्लियर येना म्हणून, कित्याक कर्नाटका सीएम गोंयान येयल्लो त्या विशयाचेर तें उलोवंक घालता. शी म्हादयचो प्रश्न आहा पळय तो ते आतां डबल इंजिनाचेर उलयता मरे. सांग मरे प्रधानमंत्र्याक आपय म्हणून दोनी राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक. प्रमोद सावंता आपय म्हणून सांग, कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री आपय आनी बसय आनी सॉल्व कर म्हणून सांग प्रॉब्लम. नाल्यार आमचो सरकार येवनी. आमचो सरकार येतकीच आमी म्हादयचो प्रश्न सोडयता. जेन्ना आमचें सरकार आशिल्लें तेन्ना आमी म्हादय वॉटर डिस्प्यूट ट्रिब्युनल फॉर्म केलें ना, हाडून बसयलें ना दोनी राज्याक. जर तर डबल इंजीन हें म्हणटा जाल्यार सांग मरे तुज्या प्रधानमंत्र्याक बसय दोगांक आनी सॉल्व कर. जायना जाल्यार आमची सरकार येतकीच आमी करता.